भाग्यनाथून पादोवाचो याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री समरण जून 13. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान अध्याय 10 ओळी 1 ते 9. सोमयान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या त्या नोकरान आनी ती ते सुवातेर तांकां दोगा दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हटलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण चतराय धरात. भोगशे वो बोती वाणो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच अटकी नाकात. खंयच्याय घरान तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात. तर वावराड्यांक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नगरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिती जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.